म्हजें नांव दिपेश नायक आनी हांव गोवा गोळमुळकार संघर्श समितीचो संघटक। भावनो तुमकां खबर आसतलें की परिवर्तन जें पळय जाता, खंयचेंय परिवर्तन जें पळय जाता तेन्ना जागृती जाले नंतर जाता। आतां जवळ जवळ आमी पळयलें की 10 वर्सां भारतीय जनता पार्टी अतोनात गोंयच्या लोकांचेर, गोंयच्या जनतेचेर, गोंयच्या पर्यावरणाचेर, एकूण भुगोलीचेर अत्याचार आनी अनादार करताले। ताजी जागृती जी पळय आसा ते आमचे जे एक्टिविस्ट हांगा बशिल्ले आसात आनी जे कांय येवना कारणाक लागून त्या लोकांनी जागृती केली आनी जागृतींतल्यान आमचे जे आमदार आसात तांचे मदीं जागृती जाली आनी त्या जागृतीच्या आधाराचेर ते सगळे एकठांय जाले आनी त्या लोकांनी एकठांय जावन मागीर लोकांक उलो मारलो की बाबा एक आमी उमेदवार दवरया। आनी कसलो उमेदवार दवरया ताचे कसलोच काळो डाग ना, ताचे कसलोच कितें काय म्हणल्यार कोणाचें हें ना, बोट ना, असल्या मनशाक मुखार काडून कॅप्टन वेरेटो काँग्रेस पक्षान टिकेट दिली। आनी खरोखरच म्हाका आनंद दिसता की सगळे जे पळय विरोधक आशिल्ले ते एकठांय जाले आनी ते एकठांय जावन सगळ्यांनी कितें काय म्हणल्यार काम केलें आनी लोकांक सांगलें की बाबा परिवर्तन घडोवया। आनी परिवर्तन कशें घडोवया आमी एकठांय जावन, त्या खातीर परिवर्तनाचो सिद्धांत जो पळय आसा तो संघटीत जावपाक जाय। त्या खातीर हांव म्हणटा की येता त्या 27 हें जैत आमी जोडलेंच आनी बरें जैत जोडलें। कित्याक एक वटेन पयसो आशिल्लो, एक वटेन पयसो नाशिल्लो, विचार आशिल्ले, संघर्श आशिल्लो, पूण संघर्शाक लोकांनी कितें काय म्हणल्यार वेग मारली। आनी खास करून आमी म्हणटा की फक्त साश्टीच्या लोकांनी परिवर्तन घडयलें, पूण म्हाका दिसना एक बारीक तो नियाळ मारलो की आमचे बहुजन समाजाचे लोक आसात, SC ST OBCचे लोक आसात, त्या लोकांनी आज भरपूर विचार केलो की देवा धर्माचेर समज म्हणून तूं राजकारण केलें तें चड दीस ठिकना। आज आमी पळयलें की आमच्या बहुजन समाजाक कांय वालोर ना, 60-70 वर्सां जालीं कसेल त्याची जमीन राहील त्याचं घर हो अत्यंत सामको असो कायदो बहुजन समाजाच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान केल्लो। आज हो कितें काय म्हळ्यार मोगो पक्षाचो आमदार आनी जो मंत्री आसा तो तांचे शेण खाता। अरे बाबा 70 वर्सां जालीं आज लोकांक घर मेळना, टेनंटशीप मेळना, मुणकार आहा ते मुणकार उरल्यात, कूळ आहा ते कूळ आहात। हाचो विचार तूं कर आनी तूं जे पळय त्या लोकांक घेवन बसला भारतीय जनता पार्टीचे शेटजी भटजीच्या लोकांक तांचो नाच सोड, कित्याक ते आमच्या बहुजन समाजाक कांय करपाचें पावपाचें नात। आनी हेंच घडलें भावनो, खलपाच्या वाटेक तेंच आयलें, मोगो पक्ष ताजे बरोबर रावना। हांव ह्या मोगो पक्षाक सांगता की बाबा तुमकां समज म्हूण बहुजनाचेर राज्य हाडपाक जाय, बहुजनाचो समज म्हूण कोणी मुखार नॉर्थ गोवाक मुखार हाडपाक जाय जाल्यार तुमी भारतीय जनता पार्टीच्या नादाक लागनाकात। हे भारतीय जनता पार्टीचे काय ना अस्तित्व गोंयांत, तुमी ताच्या फाटल्यान रावतात म्हणून हें अशें घडटा। आज तांचो नाच सोडात, पळयात तुमी 27 तुका हांव तुमकां सांगता हांगा बरोवन जाय जाल्यार की भारतीय जनता पार्टीचो हांगा कांयच फुडार ना। हे कितें म्हळ्यार फाटल्या मार्गान अशेंच येतात, मोगो पक्षाक घेवन आमच्या लोकांक भुलयतात, फटयतात आनी मागीर आमच्या लोकांक सामको दायनाट करतात। ह्या गोष्टीचो तुमी विचार करात। आनी बाब वेरेटोक हांव हेच सांगता की आमचे बारीक लोकांचे जे मुद्दे आसात, खास करून कुळाचे मुद्दे, मुणकाराचे मुद्दे, हे घेवन तूं वच, कित्याक आमकां अस्तित्वच ना गोंयकार म्हणपाक, आमची नांवार जमणी जाल्यो नात, शेतां भाटां तशींच आसात आनी हे लोक ह्या गोष्टीचो अतोनांत फायदो घेतात। हांव वेरेटोक सांगता, वेरेटोक हांव खूब वर्सां पयलीं जाणा, तो एक बरो एक्टिविस्ट, आनी ताका सांगलें की बाबा रे हे कुळाचे आनी हे मुणकाराचे तूं प्रश्न घे आनी हे प्रश्न तुवें आतां पार्लमेंटाक मांडपाक जाय। नोकरेचे प्रश्न जालेत, म्हारगायेचे प्रश्न जालेत, पूण अस्तित्वाचे आमचे गोंयकार म्हणून आनी गोंयकारपण राखतलो जाल्यार आमच्या प्रत्येक लोकांक कितें काय म्हळ्यार गोंयकाराची पदवी मेळपाक जाय, सर्टिफिकेट मेळपाक जाय, सनदी मेळपाक जाय। Okay, we'll stand up with